Reacting sharply to MLA Vijay Sardesai's remark, Minister Sudhin Dhavlikar reminded him of his Congress road and questioned the party's past action. When Congress had 22 MLAs in 1999, why did they try to break MGP? If they had a clear majority, why seek support from others? Sudhin asked, calling out a contradiction in Sardesai's statement. तर ताणे जायत्यो गजाली तुमचेर उलयल्या की तुम्ही जायते फावटी पक्षाचो आदार घेवन गव्हर्मेंटान हे केल्ले आसा त्याच प्रमाणे श्री विजय सरदेसायान उलयता आसतना पयलीं लक्षांत दवरपाक जाय की तो पयलीं काँग्रेसीक आनी काँग्रेसीक 22 आमदार येवन सुद्दां खुद्द काँग्रेसीन MGP सोडल्या हे पयलीं जालां। हांव विजयाक प्रश्न विचारता की मेजॉरिटी येवन सुद्दां तांणी मोगो पक्ष कित्याक फोडलो 1999 हो म्हजो पयलो प्रश्न। नंबर 2, जर प्रत्येक पक्षाक खंयचोय आसूं मागीर BJP आसूं काँग्रेस आसूं इतर पक्ष आसूं तांकां जर 22 मेळ्ळे जाल्यार तांकां दुसऱ्या पक्षाची गरज कितें आसता हो प्रश्न म्हाका दुसरो। आलेबाय कोलेबाय घेवन सरकारा करण्यापेक्षा स्वता कार्यकर्ते तयार करून आजपर्यंत मगोन स्वताचे कार्यकर्ते तयार करून आमदार केले। ह्या लोकांनी स्वताचे कार्यकर्ते तयार करून आमदार करू ना। भारतीय जनता पक्षान स्वताचे कार्यकर्ते करून आमदार केले। काँग्रेसीन केल्या आलेबाय कोलेबाय आतां सुद्दां विजय सरदेसाय कितें करता सेम थिंग। पडेल उमेदवार जे खंय खंय पडलेले आसा तांकां घेवन तो एक मोठ एकठांय माळ बांदपाक सोदता। तशांनी पक्ष वाडना। पक्ष वाडटलो जाल्यार संकरीतपणे एकठांय कार्यकर्ते करपाक जाय, बरे कार्यकर्ते तयार करपाक जाय आनी तांकां घेवन मुखार वचपाक जाय आनी तें हांवें केलें। आनी त्या खातीरूच कार्यकर्तो कित्याय कितें करता, आमदार जाल्या नंतर कित्याय कितें करता हें डिसिजन हांवें घेवना। हांव जेन्ना 1999 आमदार जालो तेन्ना म्हाकाय अशें मंत्रीपद रोखडेंच आयिल्लें, पूण हांवें सांगलें ना, पयले टर्मा हांवें मंत्रीपद गेलां दुसऱ्याक दिया म्हणून। जेन्ना दिपक आमदार जालो तेन्ना दिपकानूय पयले टर्मा येवना। हे जे आतां कित्याय कितें उलयता पळय ते सगळे तांणी घडयल्ल्यो गोश्टी, तांचे ताणीच। आमी दोगांनी पयले टर्मा केन्नाच आमदारकी आसतना मंत्रीपदूय घेवना किंवा कांयच घेवना। नंबर 2, हो जो विशय आसा पळय आमी जो ठरयला, कारण आमचे आमदार निवडून आयले नंतर दुसरे पक्षान वता आनी त्या खातीर तांचेर बंदी घाला। नंबर 3, जो आमदार आमकां सोडून वता ताचेर एक्शन घेवप हे पक्षाचें कर्तव्य आसा। फाल्यां सकाळीं तो मागीर काँग्रेसचो आमदार आसूं किंवा BJPचो आमदार फाल्यां सकाळीं जर सोडून गेलो जाल्यार काँग्रेसचे जेन्ना 8 आमदार सोडून गेले तांणी कितें केलें? तांणी डिस्क्वॉलिफिकेशन नोटीस दिवन तांचें डिस्क्वॉलिफिकेशन घातलें। आनी ह्यो गोश्टी न करपा खातीर आमी पयलींच रूल केला। रूल हांवें करूना, तो रूल करपी हात आमच्यात ना। हो रूल 2007 पयलींचो, हेंय तांकां खबर ना। कोण कोण जे उलयता, काल तो संजीव नायक कितें तरी उलयलो, हे रूल हांवें करूना, सुनील ढवळीकरान केल्ले रूल न्हय। सुनील ढवळीकरान कार्यकर्ते घडयले आनी अजून कार्यकर्ते घडयतलो, मागीर ते सगळे समाजातले कार्यकर्ते एकठांय करून ह्या फुडले इलेक्शनूय आमी लडोवपाची तयारी केल्ली आसा। आनी आमचे कार्यकर्ते आसा पळय ते आतां घडटले हेचे फुडें, लक्षांत